मायमोगाचो येवकार हा भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. चंद्रपुरम पोन्नुस्वामी राधाकृष्णन हांणी आज भारताचे 15वे उपराष्ट्रपती म्हणून घेतलो सोपूत. नवे दिल्लीतल्या राष्ट्रपती भवनात जालो सुवाळो. कॅमल रायड करपाक आता राजस्थानात वचपाची गरज ना. गोयच्या रस्त्यांचेरूच येतलो अनुभव. गोयच्या रस्त्यांची पडल्या पाड. अपघातांत वगडायतात जीव तरी घेनात कोणूच काना मनार. गोंयकारांच्या काळजाक धगधगता प्रश्न. अस्तंत सिक्कीमात भूंयकापात गेले कितलेशेच जीव. एका कुटुंबातल्या 4 वांगड्यांक मरण. 3 जाण अजूनय बेपत्ता. उरिल्ले खर जखमी. भयंकर भूंयकाप बचाव कार्य भिरांकूळ. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयांत कोळसो आनी डबल ट्रॅकिंग बंद करचें. गोंयची नासाडी करूं नाकात. ना जाल्यार आमी निशेध करपाक रस्त्यार देंवतले अशें गोंयांत कोळसो नाका संघटनेन सरकाराक आवाहन केलां. कांय दिसा आदीं मिनिस्ट्री ऑफ रेल्वेन डबल ट्रॅक कोळशाक लागून जाता हें स्पश्ट केल्लें. हो सरकार गोंय काबार करपाक लागून वावुरता. आदल्या मुखेलमंत्र्यान हाचो पर्दाफाश केल्लो. तांचोय विरोध आसलो. पूण आतां हो सरकार आपलो फायदो पळयता. हो सरकार फकत गोंयकारांक फटोवपाक उठला. गोंयाक ह्या ट्रॅकाची मात्तूय गरज ना तरी लेगीत हो ट्रॅक जाता. गोंयांत कोळसो नाका हे संघटनेन एकठांय येवन गोंयांत येवपी डबल ट्रॅकिंगाचेर खर विरोध करून सरकाराक आंदोलनाची शिटकावणी दिल्या. आमी खंय ना खंय तो मुवमेंट तेन्ना थांबयलो, स्क्रॅप करूंक ना. थांबयलो कित्याक सगळे केसी घाल्यो आनी कितें डिफरंट कितें आनी हें जालें. बट आतां असो टायम आयिल्लो आसा जेन्ना सरकार फूल स्विंगान गेला. हे जे अडानी आनी जिंदाल आनी ताका सगळ्यांक हेल्प करपाक कोल्ड्स वाडपाक, बाय वीच गोवा इज गेटिंग डिस्ट्रॉयड. हांगा आमी उगी रावचे ना. ही आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. हांवें हे प्रश्न लास्ट एका वर्सान खूब फावट पार्लमेंटान काडले, रिकॉर्ड जाले. आनी एका दीस डिबेट जाताली क्वेश्चन आवरार. तेन्ना आमी सांगले जो प्रधानमंत्री चॅम्पियन ऑफ द अर्थ म्हण युनायटेड नेशनान ताका आंतोनियो गितारेस म्हणटा ताणें टायटल दिल्लें. तो एका सायडीक तो चॅम्पियन ऑफ द अर्थ म्हणटा आनी दुसऱ्या सायडीक कोळशाचो इम्पोर्ट वाडयता. हातून दाखयता दॅट इज कॉन्ट्रडिक्शन. एट हायस्ट लेवल तर तो फटी मारता प्रधानमंत्री आनी हांगा चीफ मिनिस्टर फटी मारता जाल्यार कितें उरल्या ह्या देशाचें कितें जातलें. हाचे फुडें आमी ओगी रावपाक ना. सगळे एकवटान लोक, NGO, एक्टिविस्ट, तुमी कोणूय जावं, गव्हर्मेंट सर्वंट जावं, जशें अभिजितान सांगलां, पुलीस जावं, सगळे एक जावन ही लढाई करतले आमी आनी गोंया वाचवतले. हांव नको हो मुवमेंट खंय पावत पळय तो मे बी ताजे व्हडल्या आनी व्हडलो बी जायत मुवमेंट. तेन्ना तरी थोड्याच दिसांनी येदो व्हडलो मुवमेंट जाल्लो. हें आतां आमी आख्खें गोंय भर व्हरतले. कित्याक जशें बाब अभिजितान सांगलां, इट इज नॉट ओन्ली कोल. ऑल दी डायवर्जन ऑफ मादर इज ऑल्सो कनेक्टेड विथ दीस. हे सगळे कनेक्टेड आसा. एक सिंपल एग्जाम्पल म्हळ्यार हे म्हणटात की कर्नाटकाक उदक ना. हुबलीच्या एडमिनिस्ट्रेशनान ताणें एफिडेवीट फायल केल्लें आसा दॅट वी आर हॅविंग 24 hours सप्लाय वॉटर. गोंयान उदक ना तितले हुबली 24 वरां लोकांक उदक दिता. तातूंत तशें आतां बाब अभिजितान सांगलां हें उदक फक्त स्टील कंपनी आनी फार्मर म्हूण हे फसाड करता. इस्कला वयताय जावं तो दाजी सरकार जो MPT थिंगा आहाय, जावं तो संकल्प जे MPT ते एरियाक आमदार आहाय, तेंगे लोकांक जे तांकां वोट माताय आनी वोट मान तांकां निवडून हाडटाय, तेंगे लोकांक आज कॅन्सर जाता. आनी तेंगे लोक आज हे कॅन्सर जावपाचे जो कोल पार्टिकल्स आहा वो इनहेल करता. आनी आज जर थिंगा लोकांक अशे करून त्रास जाल्ले आहाय जाल्यार आमकां सगळ्यांक म्हणजे सुराले गांवांतल्यान ही डबल ट्रॅकिंग पास जातली. आमकां सगळ्यांक हे त्रास जातले आनी पयस सावन. आनी हेजे फ्युचर कितें जातलें? भुरगीं दुयेंतूय जातलीं, टुरिजम गोंयची इफेक्ट जातलें. आज जरी तरी टुरिस्ट थोडोभर गोंय येता तोय काबार जातलो कित्याक ऑफ दीस पोल्युशन. आमी जरी तरी गोंय साल्वा करपा जाय, आमगे एनवायरमेंट साल्वा करपा जाय जाल्यार आमगे स्टँड जे आहा गोंयांत कोळसो नाका जाल्यार ते आतांय तशें आसपा जाय. 2020 तशें आसलें आनी हेज्या मुखार वयता आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन एकूच वॉयस घेवन सांगपा जाय दॅट वी डू नॉट वॉन्ट कोल.
जर आमी जर पळयलें आंदोलन जालें तें चांदोर जाल्लें 1 नोव्हेंबर 2020 सगळे जाणां वांटेकार जाल्ले त्याय वेळाचेर आमी एकचारान एकवटान आसले आयजूय आसात मदली काळा भितर आमचे केसी घातले कारणान आमी डायरेक्ट ह्यो गजालीक ओपन येवपाक शकले ना कारण 3 कडेन आमचेर केसी चालू आसा आनी आमचे सातत्यान पेपरवर्क अभिजीत करतालो बाकी कोर्टा मॅटरी ज्यो चलताल्यो त्योय आमी पळयताले पूण एक गजाल हांव मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदतां मुख्यमंत्र्यान आमकां तेन्नाय फोट केल्लो की सांगतालो की आमी फोट उलयतात लोकांक मिसगायड करतात म्हणून पूण जेन्ना रेल्वे ऑफ मिनिस्ट्रीन जेन्ना सांगलें की कोळशा खातीर डबल ट्रॅकिंग जाता म्हणून तेन्ना मुख्यमंत्री उगड्यार पडलो आनी सत्य लोकांक कळ्ळें ताजे नंतर तो डिलीट जालो ती निराळ भाग मुख्यमंत्र्यान आमच्या गोंयच्या भुरग्यांकूय फोट सांगलें तें सुद्दां चिल्ड्रन डे दीस जेन्ना भुरगीं ताका मेळपाक गेले त्या वेळाचेर ताजे शब्द जाल्ले म्हाकाय एक चली आसा म्हाकाय चिंता आसा म्हणून जर तुका चिंता आसा जाल्यार कोळसो बंद कर तुका जर चिंता आसा जाल्यार फोट उलोवपाचे बंद कर तुका जर चिंत खऱ्यांनीच जर आसा जाल्यार गोंयचे पासत बरी चिंत आनी सरकाराक सांगता की हो कोळसो गोंयांत येवपाक जायना सरकारूय तेंच म्हणटा पूण तोंडान म्हणटा आसतना फाटल्या दारान ज्यो एक्टिविटीज करता त्यो सगळ्यो पळयत जाल्यार कोळसो वाडोवपा खातीर करता सरकाराक सांगता हो जो खेळ आसा पळय आपालिपाचो तो बंद करचो आनी स्पेशली सीएमाक सांगपाक सोदता बाबा तुजी फुडली पिळगी आनी तूं जर वाचून उरलो जाल्यार तूं सत्तेर उरतलो सत्ता आज आसा ती थोड्या दिसां खातीर आसा त्या थोड्या दिसांनी जर तुज्यानी गोंयचें बरें करपाक जाता जाल्यार म्हाका दिसता तुवें कोळसो बंद करपाक जाय कित्याक ह्या सत्ते फाटल्यान रावन फक्त ही सत्ता सांबाळपाक जाय म्हणून जर तुजे सेंट्रल लिडरशिपाचें आनी तुज्या बाकीच्या लोकांचें आयकून जर तूं गोंयचें पाट घालता जाल्यार तूंय गोंयांत रावपाक पावपाना आनी आमची फुडली पिळगी गोंयांत रावपाक पावची ना गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार कॅमल रायड करपाक जाय जाल्यार राजस्थानात वचपाची गरज ना गोंयचे रस्ते हो अणभव तुमकां फुकट करून दितात राज्यांतले अस्थिर रस्ते सामके धोक्याचे जावन रावल्यात इतले अपघात जावन लेगीत कोणूच काना मनार घेनात आमदाराच्या घरा मुखारचो रस्तो जर जाग्यार पडना जाल्यार सामान्य लोकांचें कितें अशें म्हणत तालिगांवच्या अस्थिर रस्त्याची काणी दाखयता आमचो रिपोर्टर सुभाशीश गोवेकार Bad roads across Goa has been a major issue, and while we do have a new PWD minister, no real change has been seen on the ground. Right now we are here in Talegaon, right outside the local MLA's residence, and the roads outside the MLA's residence itself are in many sorts of ways in bad condition. The circle, as you can see on my left, the road around it has potholes, deep potholes, it has loose gravel around it, and also the road leading to Talegaon from the capital city, that is Panjim, has undulations. Now we had seen this issue in Panjim when the smart city work was going on, and the then MD of the project, he said that Panjim has very soft sand and the road sink. However, in Talegaon, where the roads weren't done recently, are now seeing big dips in the road. Now you might think that this is not a major issue, but if you have ridden on these roads, be it a bike or a car, you realize how unstable these roads get, even if you are riding at 20 to 40 speeds. Now if you are riding a vehicle or driving a vehicle on these roads, the undulations, they cause a loss of grip. And this is what could lead to accidents. Now, are we waiting for accidents to happen to address this? Or should it not be the government's responsibility to get this fixed? So, the main question here is, if the roads outside the MLA's house aren't being fixed, what do you as a common man think will happen outside your house? गोवा 365 खातीर साहिल नायक, सुभाशीष गोवेकार, मनीषा जाधव आणि अरुण नायक. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. अस्तंत सिक्कीमांतल्या अपर रिंबी हांगा मध्यान राती जाल्ल्या भिरांकूळ भुंयकापांत कुटुंबांतल्या 4 वांगड्यांक मरण आयलें. 3 जाण अजूनय बेपत्ता आसात आनीक एका 7 वर्साच्या पिरायेच्या चलयेक चमत्कारी रितीन दिगांतल्यान वाटायलें पूण तें खर जखमी जाला.
सेगीत पडिल्ल्या पावसाक लागून पुराय वाठारांत कितलेशेच भुंयकाप जाल्यात. ताका लागून समुदाय उद्ध्वस्त जाल्ल्यान आनी बचाव कार्य सुरू आसा. ही घडणूक बिरेस्तारा राती उशिरा गेजिंग जिल्ह्यातल्या यांगथांग वाठारात घडली, जे उटंगराच्या पावसाक लागून डोंगराचो बरोच भाग एका घराचेर कोसळ्ळो. जेन्ना कुटुंब न्हिदिल्ले, तिगांक रोखडेच मरण आयले, जाल्यार उपरांत आनीक एकल्याक हॉस्पिटलात जखमी जावन मरण आयले. अधिकाऱ्यांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण तिगांक घडणुकेच्या थळार मरण आयले, जाल्यार दोग जखमी बायलांक पुलीस, SSB कर्मचारी आनी थळाव्या लोकांनी वाटायले. जखमी जाल्ल्यांमदलो एकलो थांगशिंग गांवची 45 वर्सां पिरायेची विष्णू माया पार्टेल हिका उपचारा वेळार मरण आयले, जाल्यार दुसरीची स्थिती गंभीर आसा. ह्या कुटुंबातले एकूच जिवे उरिल्ले 7 वर्सां पिरायेचे अंजल राय मेळ्ळा. तिका वैजकी मदत मेळटा आनी ती स्थिर आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा. सिक्कीम पुलीस, सशस्त्र सीमा बल आनी थळाव्या गांवकारांच्या आदारान बेगोबेग बचाव सुरू केल्ल्याची म्हायती पुलीस अधीक्षक शेरिंग शेर्पा हांनी दिली. आव्हानात्मक हवामान आनी हुंवार आसून लेगीत पंगडांनी ह्यूम न्हंय हुपून प्रभावित जाग्यार पावपा खातीर झाडांच्या लांकडा वयल्यान तात्पुरतो पूल बांदलो. मदत पंगड तात्पुरतो आलाशिरो, वैजकी मजत दितात आनी परिस्थितीचेर बारीकसाणेन नदर दवरतात. ऑनलायन प्रसारीत केल्ल्या नाट्यमय दृश्यात बचाव करते खर प्रवाहांतल्यान वाट काडटात. दोरयो धरून जीव वाटावपा खातीर रातभर कश्ट करतात अशें दिसता. SP शेर्पा हांनी थळाव्या समाज आनी यंत्रणांच्या यत्नांची तोखणाय केली आनी ही संयुक्त कारवाय धोक्याची पूण निर्धारी अशें म्हळां. 3 जाण अजूनही बेपत्ता आशिल्ल्यान सोद मोहीम अजून चालू आसा. अधिकाऱ्यांनी भुंयकाप जावपाची शक्यताय आशिल्ल्या वाठारांतल्या रहिवाशांनी चड जतनाय घेवपाचो सल्लो दिला. हांचे आदी भारतीय हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी करून सप्टेंबराच्या मध्यामेरेन सिक्कीम आनी शेजारच्या ईशान्य राज्यांनी उटंगराचो ते सामको उटंगराचो पावस पडटलो असो अदमास काडिल्लो. सातत्यान पडपी पावसाक लागून आनीक भुंयकाप जावपाची शक्यताय वाडत आसा, जाल्यार सुरक्षेच्या हुस्क्याक लागून बचाव कार्यात आडमेळी येतात अशी शिटकावणी अधिकारी दितात. गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी मुजैफ शेख. चंद्रपुरम पोन्नुस्वामी राधाकृष्णन हांणी आज भारताचे 15वे उपराष्ट्रपती म्हणून सोपूत घेतलो. नवी दिल्लीतल्या राष्ट्रपती भवनात हो सुवाळो जालो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांनी उंचेल्या पांवड्यावयले सरकारी अधिकारी आनी मानेस्त हांचे मुखार राधाकृष्णन हांका पदाचो सोपूत दिलो. I, Chandrapuram Ponnuswamy Radhakrishnan, do swear in the name of God do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India to the Constitution of India as by law established, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Congratulations. नॅशनल डेमोक्रेटिक अलायन्साचे उमेदवार राधाकृष्णन हांका 9 सप्टेंबराक
452 मतां मेळोवन उपाध्यक्ष म्हणून वेंचून आयले, जाल्यार विरोधी पक्षाचे उमेदवार आनी सर्वोच्च न्यायालयाचे आदले न्यायाधीश बी सुदर्शन रेड्डी हांकां 300 मतां मेळ्ळी. निकाल जाहीर करताना राज्यसभेचे सरचिटणीस आनी रिटर्निंग ऑफिसर पीसी मोदी हांनी सांगले की संसदेच्या 781 वांगड्यांमदल्या 767 वांगड्यांनी मतदान करून 98.2% मतदान केले. तातूंतली 752 मतां वैध जाल्यार 15 अवैध आशिल्ली, जाका लागून पयल्या पसंतीची मतां 377 मेरेन उणी जाली. एनडीए कागदाचेर 427 खासदारांचो तेंको आशिल्लो, जाल्यार YSRCPच्या 11 खासदारांनी लेगीत राधाकृष्णन हांकां तेंको दिलो. मजेची गजाल म्हळ्यार एनडीए उमेदवाराक अपेक्षे परस 14 मतां चड मेळ्ळी आनी ताका लागून विरोधी पक्षा कडल्यान क्रॉस वोटिंगाचो अदमास आसा. गोवा 365 खातीर लिन्सी मिनेझीस आनी ओमकार देशप्रभू. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. भारतीय जनता युवा मोर्चान 21 सप्टेंबराक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो 75वो जल्मदीस मनयतना नशामुक्त भारता खातीर नमो युवा रन फॉर नशामुक्त भारत घडोवन हाडला. ही मॅरेथॉन भारतभरांतल्या 75 वेगवेगळ्या सुवातींनी जातली. ह्या सर्तींत सगळ्यांनी वांटो घेवचो अशें आवाहन भारतीय जनता युवा मोर्चान केलां. येता त्या 17 सप्टेंबराच्या आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचो वाडदिवस आसा आनी ह्या वाडदिवसाच्या निमतान देशभरान वेगवेगळे प्रोग्राम आमच्या भारतीय जनता पार्टी तर्फे आयोजित केल्लेले आसा. तेजोच एक भाग म्हणून युवा मोर्चान नमो युवा रन अशी एक मॅरेथॉन आयोजित केल्लेली आसा आनी ही जी मॅरेथॉन आसा ती बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सीचो जो वाळवे पेन सर्कल आसा, जो न्यू बायपास रोड जाल्लो आसा, त्या जाग्याचेर जावपाची आसा. आनी ही मॅरेथॉन आसा ती त्या जाग्या वचून सुरू जावन आपटील जो बिचोलेचो कदंबा बस स्टँड आसा थंयसून रिटर्न येतली. असो हो डिस्टन्स आसा तो 5 किलोमिटरचो डिस्टन्स आसा आनी त्या जाग्यार ही मॅरेथॉन ऑर्गनायज जातली. आनी ही जी मॅरेथॉन आसा ती पूर्ण देशभरान 75 जाग्याचेर जावपाची आसा. आनी ह्या मॅरेथॉनाचो जो मेन उद्देश आसा तो उद्देश म्हटल्यार मेक आवर नेशन फिट आनी नशा मुक्त भारत हो मेन आमचो ऑब्जेक्टिव्स आसा ह्या मॅरेथॉना फाटल्यान. आनी ह्या मॅरेथॉनाक आमी जितले आमच्या गोंया राज्यान जितले स्पोर्ट्स क्लब्स आसा, कल्चरल क्लब्स आसा, एसोसिएशन्स आसा, कॉलेजीस आसा, यूथ हॉस्टेल्स आसा, मागीर NCC, NSS, जिम्स आसतले, क्लब्स आसतले, हांकां सगळ्यांक एप्रोच करतले, सगळ्यांक रिक्वेस्ट करतले की ह्या मॅरेथॉनान पार्टिसिपेट जावपा खातीर. हांव गोंयच्या सगळ्या युवतीक आनी महिलाक ह्या नमो युवा रन मॅरेथॉनाक आमंत्रित करता की त्यांनी ह्या मॅरेथॉनाक सहभागी जावचे आनी एक फिट इंडिया मुवमेंट ह्या दिशेन वांटेकार जावचे म्हणून मागणी करता. ह्या मॅरेथॉनाक करपाक लागून अनेक संघटना सगळ्यांक तुमच्या माध्यमातून रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी ह्या मॅरेथॉनाक सगळ्यांनी सहभागी जावचे. जसे की कॉलेज स्टुडंट्स आसतले किंवा वेगवेगळे एसोसिएशन्स आसतले, म्हणजे कराटे शिकवणारे काही क्लब्स आसतले किंवा जिम्स आसतले किंवा झुंबा क्लासीस चालवणारे काही वेगवेगळे क्षेत्रातले लोक आसतले. तांकां सगळ्यांक विनंती करता की देशा खातीर आमी सगळ्यांनी ह्या मॅरेथॉनाक सगळ्यांनी सहभागी जावचे. नशामुक्त भारत करपाक लागून आमी सगळ्यांक वांटेकरी जावचे अशें सगळ्यांक तुमच्या पत्रकाराच्या माध्यमातून विनंती करता. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. राज्यांत वत पावसाचो खेळ चालूच आसतलो. आयतारा, सोमारा आनी मंगळारा कांय सुवातींनी परतून उटंगराचो पावस पडटलो. खर वाळे घरपाची शक्यताय आसा. हवामान विभागान येल्लो अलर्ट दिला. शुक्रार आनी शेनवारा मळबांत कुपां धाडटली. कांय सुवातांनी हलको पावस पडटलो. तापमानांत उष्णताय जाणवतली, जाल्यार 14, 15 आनी 16 तारखेर कांय सुवातांनी उटंगराचो पावस पडटलो. देखून ह्या काळांत परतून येल्लो अलर्ट दिला. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. नितळ मळबाचो अदमास. उष्ण तापमान 14, 15 आनी 16 तारखेक येल्लो अलर्ट. कांय सुवातांनी उटंगराचो पावस. घोळटले खर वारे. आयचे तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.
आनी आयचें ही कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.